बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक अवस्वर 17, 20 आणि 4 वोळ. Acts chapter 17, 24. हो संसार आणि तांतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनुष्यांनी बांधलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. वय मगाळ भावना आनी भयणो, आमचो देव आमचे थंय जियोंक आशेता, आमचे सवय रावोंक आशेता आनी आतां भोवप्रतीक तरान ह्या सक्रामेंतान तो जार जाता. जिवंत जेसू ताका आमी आराधन करया, मान करया, ताका आमी लागीं सरया. गावया आमी हें भजन C3 page 86. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 कृपे सागोरा दर्शन दी. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुजे लागीं आयल्या येसुम्या, तुजे लागीं आयल्या येसुम्या. येसुमीन आमकां मेळोवंक आयला, आमी ताका मेळोवंक आत्रेकतना आमी ताका सोदतना तो आमकां मेळटा, आमकां लागीं सरता, आमचे थंय तो जियोंक आशेता, रावोंक आशेता. सगळ्या आमच्या जिवितांत हर एक आमच्या जिविताच्या घडीतांनी तो आसा. जिवन जेसू ताका आमी नमान करया, आराधन करया, मान करया. राया सर्गीच्या दर्शन दी, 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 राया सर्गीच्या दर्शन दी,
राया सर्गीच्या दर्शन दे तुझे लागे आयल्या येसुम्या तुझे लागे आयल्या येसुम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागे आयल्या येसुम्या तुझे लागे आयल्या येसुम्या तुझे लागे आयल्या येसुम्या तुझे लागे आयल्या येसुम्या हालेलुया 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 आराधन तुका मान तुका सुम्या स्तुती तुका वंदन तुका हर्षिल्लो सांगतो तुझे नाव सदैव तू सर्गा संसार सरसणारे धनी सरे पदवेदार तरी आमच्या मेळोंक येताय आमचे दय तू आसाय रावताय जियेताय आमी तुझे दय भोंवतावची येताव आनी आसाव सुम्या We praise you, we worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, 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 Jesus. We worship you, we adore you. Hallelujah. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक अवस्वर 17:20-4 वोळटावनु 20-8 वोळमी कडया भो पुरबायचे उतर आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमकां वाचूंक मेळटा आयकोंक मेळटा आमी ही उतरां आमची करया पौलान दिल्लो संदेश हो अथेनांत आनी पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जावन पाऊल कितें म्हणटा ह्या बायबलान पवित्र पुस्तकान कितें आज बरयलां तें आमकां लागू जाता आमी ही उतरां आमची कर देवा कडल्यान दिवंक मुखार सरया Acts chapter 17:24-28 म्हजे प्राण म्हणा हो संसार आनी तातूंत आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसार सोदनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणलें बरी मनशाचे सेवे साकरेची ताका गरज ना कित्याक तोच सर मनशांचो जीव श्वास आनी सर वस्तू दिता एक मनशातावन सगळे मनशाक ओळताने रचला आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केला तांचे चारित्रीक काळ तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच मनशान आपणाक सोदी जाय वा सासप जाय आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळा जाय म्हूण अशें ताणें केलां पूण निजाकी आमचे मदल्या कोणाय थावलो तो चड पयस ना कित्याक ताचे थंय आमी जियेताव चलताव आनी आसाव Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गाम बापा अर्गाम येशू अर्गाम पवित्र आत्म्या आता आनी सदा सर्वदा Hallelujah. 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 वय आमचो सुमी आमचे सवय आसा आमी ताचे थंय आसाव चलताव आनी जियेताव ह्या सुम्याक आमी निरंतर अर्गां दिवया ताका महिमा दिव्या गवया आमी गीत B20 पेज 45 देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक पवित्र आत्म्याक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा
पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा व्हडा संतोषान व्हडा आनंदान सम्याक बाबा खुदा पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया स्तुती करया व्हडा संतोषान परत्या दळबारान व्हडा संतोषान वरत्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा निरंतरी व्हडा मोगान व्हडा बावडटान जेजूक आमच्या सम्याक आमच्या रायाक जिवन सल्ल्या आमचे दय वस्ती करचो तूं जिवन जेजू आमकां मेळचो ताका आमी महिमा दिवया स्तुती करया ताचे दय संतोष पावया मोगामय पासान खऱ्या बावडटान मोगामय पासान खऱ्या भावार्थान जेजू सम्याक होगळी कुसान करया महिमा जेजू सम्याक होगळी कुसान करया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा निरंतरी बाबा खुदाक पवित्र आत्म्याक व्हडत्या देवाक सर्व वस्तू सगळो संसार रचलेलो सर्गा संवसारात सोदनी तो जाल्यार आमचे थंयची येता तो वस्ती करता यादाच्या वर्त्या मोगाक वर्त्या देण्या आमी आज ताका अर्गां दिवया ताची स्तुती करया ताचे थंय संतोष पावया मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायना पवित्र आत्म्याक कडसून आमी दिव्या महिमा पवित्र आत्म्याक कडसून आमी दिव्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलुया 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 तुका महिमा जावं तुका मान जावं तुका स्तुती जावं आमा समय संतय आमच्या एकल्याच्या प्रति एकल्याच्या काळजा मनान जिविता तूं आमचे थंय आसाय तूं आमचे थंय रावताय जियेताय आमी तुजे थंय जियेतांव चलतांव आनी आसांव सम्या तुका महिमा दितांव तुका मान करतांव तुजी स्तुती करतांव तुका वळखतांव We praise you, we thank you, we glorify your name, Lord. Blessed are you, great are you, Otko. Sarpadvedar Salariam Sadev Sam. We praise you, Lord, we thank you. Hallelujah. Hallelujah. Oi magal bahuna ani benino. Paska kalar ame asa punar jivan Jesu amche te asa jivant zala म्हणून आमी वळखतांव. आणि आयच्या पहिल्या वचपान जशें आमी स्तुती करतना उल्लेख केली उतरां सांपावलो अथेनांत म्हणजे ग्रीक त्या ग्रीक शहरांत तांचे कडेन उलोवन धैर्यान पवित्र आत्म्यान भरोवन पुनर्जीवन जेजूक पयलें वळखनातलो पावल साऊल जावन आसलो उपरांत जेजून ताका ताची वळख दिली तोच पुनर्जीवन जेजू ताका मेळ्ळो आनी आतां जेजूचो शेज आपोस्तोल जावन कितें तो सांगता भोव बरबायची उतरां
Acts chapter 17:24 हो संसार आनी तांतूं आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. आतां हें वाचतना थोडे बडी आमी चिंतूंक पुरो देव देवळांत ना, इगर्जेंत ना, तर आमी इगर्जी कित्याक वचचें, तर आमी देवळांत कित्याक सांगाता मेळचें, तर देवळांत जेजू नांगी देव नांगी पुनर्जीवन जेजू नांगी म्हणलें सवाल आमकां मती घेवंक पुरो वा हेरां आमकां विचारूंक पुरो सांगोंक पुरो देवळांत ना जेजू इगर्जी ना म्हणोंक पुरो. पूण मगाळ भगवान म्हणी असो अर्थ तसो न्हय. आमचो देव सर्गा संवसाराचो धनी तो रचणार जाल्ले निमती देवळां ना म्हणून न्ही, देवाळ एक प्रत्येक जागो आमी थंयसर सांगता मेळटा, थंयसर देवाक उलो मारता, थंयसर आमी मागणें करता, एका मनान काळजान एकवटान आमी मागता जेजू न्हू. आनी एक कडेन म्हणलें आसा मातेवस एवंजेलिस्ट 18:19-20 जंय दोग वा एक मुझे नावी हजार जाल्यात थंय हांव आसा. तशें म्हळ्यार देव देवळांत ना वा सक्रामेंतांत ना वा हेर संगतींनी ना म्हणलो विशय न्ही, आसा संवसारांत आसा, रचलेल्या रचना थंय आसा, जांबरो रूख झाडां फुलां फळां मनशां हर एक देवाची रचना हर एकल्यान थंय देव आसा. आनी आमचे थंय आमच्या एकवटान तो आसा, देवळांत आसा, दोग ते एक सांगता मेळिल्ले कडेन आसा. पूण विशय कितें म्हळ्यार मुखार तो म्हणटा ताका कांय उणें पडलां म्हणलें बरी मनशाच्या सेवा साखरेची ताका गरज ना. वय आमी आज देवाची सेवा करता, आज आमी देवाक अर्घां दिता, तशें म्हळ्यार देवाची उडवीक चडना, देवा थंय बदलावण जायना, इज द सेम. जेजू काल आज सदां काळ तोच, देवा थंय बिलकुल बदलावण जायना, ताका ताचे थंय बदलावणाची सवळी ना म्हणटा देवाचें उतर. पूण कितें जाता मुखार आमी वाचतना सांत पावल म्हणटा कित्याक तोच सर मनशांक जीव स्वास आनी सर वस्तू दिता. एक मनशा तावन सगळे मनशां ताणें रचला आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केला. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. आनी 20 आनी 7 मनशान आपणाक सोदी जाय वा सासप जाय आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळा जाय म्हण ताणें अशें केलां. आमी देवाक सोदी जाय, आमी सोदतना तो आमकां मेळटा, देखून आमकां मेळना म्हण न्ही, सोदूंक. आनी उपरांत ताणें अशें केलां पूण निजाकी सांत पावल म्हणटा आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. गॉड इज नॉट फार फ्रॉम अस. देव ह्या वस्तूंनी वा देवळांत हेने तेणे आसा जावंक पुरो, पूण तो मुखार पूण निजाकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. 20 आनी 8 म्हणटा कित्याक ताचे थंय आमी जियेता, चलता आनी आसा. वी मूव, वी लिव आनी वी हॅव अ बिईंग इन हिम. ताचे थंय म्हळ्यार पयल्यान पयलें देव आमचे थंय जियोंक आशेता, तुजे थंय म्हजे थंय, तुज्या आनी म्हज्या काळजान. देखून आमी देवाक सोदतना भायर मस्त तरांनी देव आमकां मेळोवंक पुरो, विविध तरांनी थंय हांगा. पूण निजाकी पळोवंक गेल्यार तो आमचे थंय आसा, आमच्या काळजांत आसा. आमी ताका आमच्या काळजान सोदी जाय. फाटल्या दिसांनी हांव 1-2 दीस पयस गेलो, आतां हांव 1-2 दीस 3 दीस रजा काडटा म्हणून. आनी दुसऱ्या दिसा हांव थंयसर त्या जाग्यार आसल्या वेळार म्हाका कांय इगर्ज वा देवाळ कांय मेळोना. पूण हांवें मीस बटयलें, मिसाच्यो वस्तू हांवें व्हेल्ल्यो, मीस बडयलें. आदले दिसा आमी सांगाता मागलें आनी सकाळीं वेगीं उठून इल्लेशें भायर बसून देवा विशयी इल्लेशें चिंतया, नियाळ करया, मागया, देवाक सोदया. म्हणून बसतना हांवें देवा कडेन एक सवाल केलें, देवा तूं म्हजो कसो मोग करताय? हाव डू यू लव मी? आनी तितल्यार देवान म्हज्या मतीन मस्त्यो संगती हाडल्यो. तो म्हणालो हांवें सगळें तुका दिलां, हांवें म्हज्या पुताकच तुका दिलां, जेजूकच दिला, जेजू सवय सकट तुका दिलां. आज तुका बरी भलायकी आसा, आज तुका मोगाचें असो सांगात आसा, मोग आसा, तुका सेवा करूंक जाता, तुका काम करूंक जाता, हात पाय तुजे समा आसात आनी विविध बेसांव आसात. तितलें मात्र न्ही, तुका हांवें रचलां, बसलां, सांबाळलां मात न्ही, हांवें म्हाकाच तुका दिलां. हांवें म्हाका तुजें उतर, म्हजेंच उतर तुका दिलां. आय हॅव गिवन यू वर्ड ऑफ गॉड.
जिवीत दिवचें उतर दिलां आनी घाले म्हणटा जेजू मुखार म्हळ्यार हांव तुका सक्रामेंतांत हांव मेळोवंक येता म्हजेंच मांस आनी रगत दिता आनी त्या मांसा रगतान तुका डेली हर एका दिसा पोसता आनी तुजें तें आसा ती अस्कतकाय उणेपण हांव काडटां तुजीं पातकां हांव बक्षितां आनी तुजें उणेपण अस्कतकाय हांव तुका आदार दितां आनी घालें जेजू म्हणालो तुजें तें कसल्यो बांदपास बंदड्यो आसात त्यो हांव काडटां तुजी पिडा शिडा हांव पयस करतां कितलीं अनवरां कितलीं तुका वायट घडी येत आसलें पूण सगळ्यांतलें तुका हांवें राखलां आनी कितें वस्तू संगती म्हज्या मतीक आयल्यो हांवें म्हळें देवा म्हज्या नाटापूंक जायना कितलो तुजो मोग कितलो तूं म्हजे सवय आसाय कितलें तुजें हजरपण हांव भोगतां हर एका घडये आनी वेळा हर एका घडये भोव प्रत्येक तरान मागतना विविध तरांनी आनी काम करतना वावर करतना यू फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड आनी हें सगळें आज देव आमचें तें आसून करता तो वावरता आनी आज देव आमचें तें पवित्र आत्म्या आमकां विशेश तरान आसा मोगाळ भवानी बरें आनी आमकां आमचें तें तो आसून आमकां दिनातलें कांय ना आमकां करिनातलें कांय ना पूण आमी कितलें घेता कितलें ताका पळयता कितलें ताका वळखता तें गरज देखून मोगाळ भवानी बरी एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांपया आमी पास्का काळार वो लागीं जाता पेंतेकोस्ताक मागया देवाची कृपा देवाक आमी सदांच वळखूं आनी ह्या देवा हांव कृपा आनी कितें आमकां जाय दिसपट तें सगळें जोडूं भलायकी पेसांवां आशिर्वादां देव सगळें करता कित्याक आमी ताचें तें आसांव जियेतांव आनी भोंवतांव चलतांव तर पवित्र आत्म्याक आमी मागया आतां आमी जात जाल्यार वावरतान दी बी घालून पवित्र आत्म्याक आमचें तें वस्ती करच्याक त्या पुनर्जिवन जेजू आमकां पवित्र आत्म्यान भरूंक तो आशेता तर ताका आमी उलो मारया गावया आमी गीत सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी आमचें तें D21 पेज 101 सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगासरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगासरी सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकय सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगासरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनी वेगिंस्तु मोगासरी वय आमी आमकां भेटोवन समर्पण कर मागीर आमचें तें वस्ती करचो दी पवित्र आत्म्या आमकां आमचें सगळें भें तो काडता भिरांत काडता सगळी कावचनी खंत बेसराय तो काडता सगळी आमची पिडाश्र्या तो काडता आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या उणेपणांत आमकां तो धैर्य दिता आधार दिता बोळ दिता गोंय आमकां तो बळवंत करता आमकां ताणें देवान भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला सर आमच्या कडेपणांतली आमकां सुटका दिता ऑल आर एडिक्शन्स सर बांदपास बंदोड्यो तो काडता सगळें ताका आमी दिवया समर्पण करया आमकांच आनी आमच्या कुटुंबांक मोगाच्यान कोणाक आज ताच्या कृपेची गरज आसा सगळ्यांक भेटोवया आनी ताची ससाय कृपा आमी मागया तो आमचें तें ताका जाय तशें तो करूं Let him heal us, let him set us free, deliver us, fill us with his love. ताच्या मोगान आमकां बरों आमकां बळवंत करूं शिक्षीत करूं धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुचें धांवडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुचें धांवडाय भुसोवच्या आत्म्या
खंत मोची निवराय भुजोंच्या आत्म्या खंत मोची निवराय सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये वेगेंस्तो मोगा जरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगेंस्तो मोगा सरी वय आम्ही मागया पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर समय संचार आम्ही मागतना सगळ्या संसाराचेर आम्ही मागया आज आम्ही मागा जय चड आनी चड ह्या पास्का काळार पवित्र आत्म्याक आमी वेगीन पेंतेकोस्ताची तयारी करन आसा तो देवोन येवं संसाराचें रूप नवें करून एक राष्ट्रां झुजाची मोडां सगळीं ती पयस सरों शांती समाधान स्थापन जावं सर्वांतांची येवं तो आत्मो एकल्याची काळजां मनां तो उगड उसवडा म्हूण मागया विविध राष्ट्र आमी भेटोवया आमचो देश भारत आमचो देश आमचे फुडारी ह्या दिसांनी चलचे लिसांव ताची तयाराय आनी हातूंत मेतेर जावचे एकल्यां ओट गेलचे एका व्यक्तीक मणिपुरांत कश्टून सुय आमचींच भाव भयणी विविध तरांनी आज सबार तरांनी कश्टूंची आसा शोशणाक पिडेक वायटाक रिणांत कश्टा संकश्ट आकांत आकला संदाशेर एकल्यांक आमी समर्पण करया आनी मागया तो सुदेव हर एकल्यां थंय वावुरसो चियेवसो तांकां जायशे कृपा दिवं देवूस जावन आशा सर्गीच्या आत्म्या देवूस जावन आशा सर्गीच्या आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट आमकां दाखय सर्गीच्या राजाची वाट आमकां दाखय सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये वेगेंस्तो मोगा जरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगेंस्तो मोगा जरी हालेलुया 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 स्तुति करिया हालेलुया हालेलुया यस लॉर्ड फिल अस हालेलुया हम कदच्या मोगांवर कृपेन हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आमचे थंय वस्ती करता हितून देवोन ये तुजी कृपा हान्ने आमकां जायशी भलायकी दी कुडीची मोतीची आत्म्याची आमची कंत बेसराई काड पिडाशडा पयस कर सर आमच्या बांदपास बंदडेंतली आमकां तूं सुडका दी सगळ्या संवसाराचे तुजें बेसांव घाल ब्लेस आस हील आस डिलीवर आस तुजे रासुजी कुशी योजना जारी जावं वी प्रेज यू वी थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 थँक यू जीसस हालेलुया मागे आमी विविध समाज बुडयव्या जल्म दिवसाची रनकरची रोसा क्वाड्रस गोवा बर्थडे तिया 22nd बर्थडे विश्वास पिंटो पालदने काजारची एनिवर्सरी 50th वेडिंग एनिवर्सरी आल्फ्रेड आणि लीना पेरेरा बेंगलोर 11th वेडिंग एनिवर्सरी ऑलविन आणि लीना सल्डाना पॉल आणि आयरिन डिसोजा सुरतकल विल्सन स्टीवन आणि विनीता प्रीति डिसोजा सुरतकल 5th ऑर्डिनेशन एनिवर्सरी फादर स्टीवन फर्नांडिस पांबूर हरगांधी आमकां विचारला जेजू बळकाच्या आमानाक सक्सेस इन एग्जामिनेशन बाय एल्स्टन डायस मॉडर्नतर बरे मार्क्स मेळ्ळेले खातीर ग्लायनिस शायनल डायस बचपे तशेंच विल्मा विन्सन क्रास्ता आनी कुटुंब उजिरे प्रत्येक तेसवा आमी भेटोवन दिता हांगासर आयिल्ले एक तेसवा आज सुमयाक भेटोवन दिता आसतना मागता आमी फॉर फॅमिलीज बाय वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस बेंगलोर रोनाल्ड मथायस बरें काम मेळचे खातीर रॉयस्टन आनी प्रशांत डिकॉस्टा बसरूर देवदीन जिल्ल्यान सोडा समी कड्या ऑलिवर विल्फ्रेड कुएल्लो अशोक नगर चार्ल्स कर्डोजा सस्तान सेलेस्तान लियो पिकाडो जोकिम सिल्डाना आमेबळ देवदीन डेथ एनिवर्सरी अफ्रोचिन लुइस उप्पूर रायमंड डिसोजा वकोला डेथ एनिवर्सरी
10th death anniversary Benedicta Grasta Loreto Buntwall. 8th death anniversary Juliana Pinto Mumbai. तशेंच पिंटो कुटुंबान सरलेल्या संध्या खातीर सिसिलिया पिंटो मुंबय. ह्या सवासवे आमची मागणी हरियेक भेटोवन ह्या मंदिरा खातीर हरियेक रितीरां खातीर आमी मागोवन सुम्याचें बेसांव आमी जोडून घेवया. मोगचनो मेयाच्या 19 तारीख आयतरा संजेर थावन 20 आनी 3 तारीख ब्रेसरा दोनपरा पर्यान मेयाच्या 3ऱ्या हप्त्याची रितीर भोव विशेष कुटुंबाची विशेष स्पेशल रितीर जावन आसली आनी ह्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी पंगड तांचे सुवे मेळोन आमी दैवीक रितीर मंदिराचे ह्या दिसाक ही रितीर चलोवन व्हरतले. तुमकां आमी आपोवणी दिता ह्या कुटुंबाच्या रितीरेक सुमेस आनी कुटुंबा सुवे येवन अपुर्बायेची कुटुंबाची स्पेशल रितीर करूं. मे 19 संजेर 6 वरार थावन आयतारा मे 23 ब्रेसरा दोनपरां पर्यंत ही रितीर आसतली. काळजान मोनान एक जावन भावार्था एकोटा जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तळपोशी जावन भरोन पाराकलीता परगटेल्या तुजी दिरवी तुवें आमकां भिसला इश्ट म्हणून आपयला दैवी जीवन भरला भावार्था एकवटायला काळजान मोनान एक जावन भावार्था एकवटा जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तांपोशी जावन भरोन पाराकलीता परगटेल्या तुजी दिरवी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्त दैवाचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो पास्का काळार आमी आसां पवित्र आत्म्याच्या त्या परबेक पेंतकुस्ताक आमी तयाराय करता आनी ह्या दिशेन वचपाय आमकां प्रेरीत करतात. आयत एवंजलांती जेजू आमकां उत्तेजन दिता. तो सुआत्मो ताणें आमकां दिल्लो बसायिल्लो आमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायता आनी आमकां फुडें घडोवंक आसच्यो त्यो संगती कळीत करता आनी जें कितें तो सांगता सगळें जेजूतावन तो घेता म्हणून आमकां सांगता. आमचे थंय वस्ती करता तो आत्मो देवान आमकां दिल्लें व्हडटें देणें ह्या संवसारांत आसच्या आत्म्या भ्रास बळादीक तोच आमचे थंय आसून सगळें करता हे आमी सत मानून घेवया वळखुया. इगडी बोर आमचे दोळ्या आमी धांबया. देवान दिल्ल्या भावार्थच्या देण्या खातीर प्रतीक तरान पवित्र आत्म्या खातीर आज सर्गां दिता आसतना दिसान दीस तो पवित्र आत्मा आमचे थंय काम करता. ह्या बलिदानान ताची कृपा परत आमचेर वता तर आमकां सयार करया आमची मनां आनी काळजां. सबार पोडी पवित्र आत्म्याक आमी सांगाता घेवन जियोवनाव ताच्या कृपेंतान आमी पयस गेल्या तर आमचीं पातकां ल्हान वा व्हड आमी वळखून सुम्या लागचें बुकसाणें आनी काकुळट मागया.
काळजांत दूख धरतेल्यान बोगसांनी दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्याक आकुळट कर, सोम्याक आकुळट कर, सोम्याक आकुळट कर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, क्रिस्ताक आकुळट कर, क्रिस्ताक आकुळट कर, क्रिस्ताक आकुळट कर. आमचे पासोत विलाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक आकुळट कर, सोम्याक आकुळट कर, सोम्याक आकुळट कर. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो घोट आमी दबाज्यान संभ्रमताव. तो मैमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भुक्तां बराबर संतोष बरीत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पावला सांगाता गेल्ले ते जण आतेन पर्यान ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोथीन जाता तितले वेगी येवन आपणाक मेळजे म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक पाटी परतले. पावल आरेओपागाचे सभे उजीर उबो रावलो आनी ये परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मानेस्तानो, सर ताराणी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हणून म्हाका स्पश्ट जालां. तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोंवन आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिजीत देवाक म्हणून बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां. वो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशांचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर मनशांक जीव, स्वास आनी सर वस्तू दिता. एक मनशातावन सगळे मनशाकुळ ताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशाच्यो गाडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशान आपणाक सोदिजे वा सासपजे आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळजे म्हणून अशें ताणें केलां. पूण निजाकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचेतय आमी जियेताव, चलताव आनी आसाव. जशें तुमच्याच खावी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा, आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाचे खालेन वा चातुर्यान केल्ले भांगाराचे वा रुप्याचे या पात्राचे मुर्ती सारको म्हणून आमी लेखिनाय. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली, ते नीज. पूण आतां सगळ्या सुवातांनी आसलेल्या समेस्त मनशांनी पाताक रडून जिनी बदलीचे म्हणून तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एक मनशा मारिपात निती प्रकार संवसाराची जडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन ताणें समेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा विशयांत आयकतच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो.
आनी हेर म्हणाले ह्या विशयांत तुवें उलोवचें कितें आसा तें आनेक फावटी आमी आयकता अशें पावल तांचे मदलो भायर सरून गेलो. तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक लागले. हांचे मदें आरेयोपागाचे सभेचो सांदो दियोनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी एर आसली. त्या उपरांत पावल आतेनांतलो भायर सरून कोरिंताक आयलो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. तुम्ही सर्ग निवास्यानो सर्वेस्वराची स्तुती करा. उंच मळबार टिकोवन केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाखाना सगळे तुम्ही ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुम्ही ताच्या दळबारानो. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. पृथ्वीचे राजा आनी सगळे परजा, कुवार आनी संवसारांतले सगळे मुनसिबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. वय सर्वेस्पराचें नांव तें वाखाणो, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव भोव वर्तें. ताच्या नांवाची कीर्त सर्गा संवसारार शेकान शेक पावल्या. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. आपले परजेची सामर्थी तो सडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायलाचो कुरव आनी आनंद. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक माझा दर दितलो आनी वो तुमचे सवे सदांकाल रावतलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. जुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक उतांकाना. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपले सकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तादे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज ह्या पास्का काळार पवित्र आत्म्याच्या आमी येण्याक तयाराय करता आसतना वाचूंक मेळचीं वाचपां त्या दिशेन आसात. जेजूय पवित्र आत्म्या विशयी सांगता आनी शिसांक त्या वेळार गरज आसलें, कित्याक शिस मस्त कंतीन बेजाराय नासलें जेजू ना म्हणून. आनी जेजू आमचे सवे आसतना देखून जेजू तांकां धैर्य दिता आनी म्हणटा, वय सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमी संपूर्ण सत जाणा जातल्यार. पूण आतां सर संगती तुमच्यान वावोवंक जायना, तुमकां तांकाना. पूण जेजू म्हणटा बसायता मजत दराक आनी हो संपूर्ण सताक व्हरून पायता. मात्र न्ही, मुखार म्हणटा फुडें घडोवंक आसात त्यो संगती कळीत करतलो. यू सी, होली स्पिरीट रिवील्स एवरीथिंग. देखून
तांकां उत्तेजन दिता, धैर्य दिता आनी आज आमकां आमचे थंय देव कशें जियेता म्हळ्यार भोव प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्या मुखान. वी आर कनेक्टेड टू गॉड. देखून पवित्र आत्म्या थंय आमची सळावळ इश्टागात भोव गरजेची. जर आमी सत जाणा जायचे, संपूर्ण सताक आमकां वरीचे, तर पवित्र आत्मो मात्र व्हरूंक शकता. वा आमकां आमच्या जिवितांत कितें जाता वा फुडें कितें जावचें आसा कळी जायचे, होली स्पिरीट कॅन रिवील. ते मात्र न्ही आमी देवाक महिमा दिवचे जाल्यार सवार पोडी आमी चिंतूंक पुरो आमी बरें करता, आमी बरीं आसा, पूण जें कितें बरें आसा वा देवाक महिमा दिता गी वा आमी आज जेजूक महिमा दिता गी कशें कळीत करचें, कशें कळीत जाता पवित्र आत्म्या मुखान मात्र कशें जेजू ताची खुशी ताणें करूं ना, बापाची खुशी आनी जें कितें ताणें केलें ताणें म्हळें हांवें बापा थावन कितें पळयलां देखलां तेंच हांवें केलां म्हणून जेजून बापाक महिमा दिली. आज आमी देवा थंय पवित्र आत्म्या थंय जियेतना आमी जेजूक महिमा दिता. आनी पवित्र आत्मो जेजू म्हणटा जें कितें तुमकां सांगता म्हजें थावन घेता म्हळ्यार जेजू थावन घेता. आनी आमी देवाची वा पवित्र आत्म्याची सळावळ केल्यार जेजूक महिमा दिवयेत. आज पयल्या वाचपान पळया, साऊल आसलो पाऊल जावन आज आथेनान त्या लोकांक धैर्यान देवाचें उतर दिता आनी निजा खऱ्या देवा विशयन सांगता. कालेंच कितेंच बेना. आज आमचे थंय मगाळ भवानी म्हण हें सगळें करचें पवित्र आत्म्यान. देखून आमी चड न्ही चड पवित्र आत्म्या मागचें मजतदार आनी तो आमकां चलोवन व्हरता म्हण पातयेवन ताची सळावळ करची गरजेची. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज पवित्र आत्म्याची सळावळ आमची कितली आसा, इश्टगात कितली आसा. हरी एका घडये ताका आमी घेता, ताका आमी सांगाता घेता गी आमी पळोवया. सुमेची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. तो पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरूं, जेजूक महिमा दिवंक फावो करूं. आमेन. काने काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा बुंडो दाका सोरो गुरतामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित कर वावरामसो. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यानी अख्ख्या पयसवेच्या आदाबा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आमी तुका भक्तीन बडयता आनी जेजूची आमोली कूड रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एका सगनी देव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखोंक पावल्या तशें आमच्या जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सुमे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजाक खरी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासा सगळो संवसार
आणि सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण ससूंगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी ससनी कराराचें रगत, पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव. आनी जेजूची कूड रगत सवतल्या आमी सुमेस्त सांग, पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सूख ढास्क आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याचकी वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगांत वाढय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा बहिणीची काकूळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोल पळयोंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अवकार मेरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदुदा आणि सर्व काळी तुका मानविल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटून दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. पवित्र आत्म्याची सळावळ इश्टगात करून सदांच देवातेन जियोवन ताका आमी महिमा दिवंक सुमयाची कृपा आनी आदार मागोवन जेजूंच केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजे कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परासोर वाईटंतली आमकां निवार दयागुण्याची वेतां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान तृप्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर आमच्या कंती बेजारायंतली आमकां निवार सैतान दुस्मनार्थल्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां राख आनी सांबाळ आनी सर आकांतांतली अक्लसांतली आमकां वाटय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना इगडी बोर आमी शांती खातीर मागया आमचे थंय कुटुंबांनी संबंदान आमच्या गांवांत देशांत ह्या दिसांनी येयली जावं चलून आसा शांती समाधान रास करूं मणिपुरांत विविध राष्ट्रांनी इस्रायल इराण रशिया युक्रेन साऊथ सुडान हर एक गांवांत हर एक राष्ट्रांनी सुम्याची शांती स्थापन जावं सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय परमंत तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जी येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां पवित्र आत्म्याक दिल्लो तो देवाची शिळी संसाराचे आमचे पाप करतात ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्यांत तुवें तुमच्या म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू ये तू मुझे ते सदा राव तू मुझे ते दैवी कृपेन भर तू म्हाका मास तुझे कितले स्वादी रगत है बोवा मोली आत्मी गटाय सदा दिवचे अत्रेत सोम्या सेवच्या तुका मासारत सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे किस्तें जिणे म्हाका नाका सोम्या तू जाय म्हाका अत्रे तसोम्या सेवच्या तुका मासारत सदा पोस्ताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तू जाय म्हाका प्रार्थुया कनवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां बरल्याय आमच्या आदल्या पातकी सालीक पाठ करूंक तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बोळ आनी कृपा दी म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसुनिया जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार वेता सोमिया तुझो स्पिरीट हांव घेता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता मोगचनो मेयाच्या 19 तारीख आयतरा संजेर थावन 20 आनी 3 तारीख ब्रेसरा दोनपरा पर्यंत मेयाच्या 3ऱ्या हप्त्याची रितीर भोव विशेष
कुटुंबाची विशेष स्पेशल रितीर जावन आसतली आनी ह्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी पंगड तांचे सुवे मेळोन आमी दैविक रितीर मंदिराचे ह्या आसाक ही रितीर चलोवन व्हरतले.